The Uzgaonkar family in Chimbel saw a ray of hope of getting their damaged house repaired under Shram Dam scheme after Speaker Ramesh Tawadkar conducted inspection of the house, expressing happiness that the house would be reconstructed under Shram Dam scheme. Family members highlighted the importance of getting their house reconstructed so that they could return back in their home. तुमचें नाव सांग. संध्या सुखाची उजगावकर आणि तुम्ही हांगासरली हे व्हडली सून व्हडली सून तर आता तुमकां स्पिकरान सांगला की तुमचें घर बांदून दिता तर तुमकां कशें दिसता आतां दिता जाल्यार बरें जालें न्हू आमकां आतां पळय फाटीं फुडें कोण ना आमचें घोव ना तो माव आहा जाणटो माय माव आहा ती तुम्ही खंय रावता सद्याक आतां आमी मेडशे रावता तुम्ही भाड्यान रावता तुम्ही भाड्यान रावता सद्याक आम्ही भाड्यान रावता सद्याक तुम्ही आता ह्या घरान रावना कोणूच रावना हें सोडलें तुमी जेन्ना हें जालो तेन्ना सावन सोडलें तुमी तर आतां म्हयनो मायज जालो न्हू म्हयनो मायज जालो तर आतां जेन्ना पंचायतीन मागीर तुमकां कितें हेल्प केलो मागीर तेज्या उपरांत करता म्हणून सांगला तेणी ओके आमी थंय सगळे पेपर बी अशें दिल्या ओके म्हणजे तेणी करता म्हटलें अजून येवंक ना अजून काय येवंक ना आणि आई तूं त्या दिसा जें हें जालेलें पळय हय त्या दिसा कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें राहिला बाद मात येयला बसली बोलो ते मेटा करून हें जालो हात जालो बाबा मागीर म्हाका कोणी कोणी भायर काडून तशें दवरलें तशें कितें मागीर थंय बसून आहा रे बाबा आनी आतां तुज्या घरान सद्याक तुका रावपाक मेळना तूं भाड्यान रावता तर तुका कितें म्हणपाचें हाजेर कितें म्हणटा बाबा हें रोखडें जाल्यार पुरो म्हणटा आतां बरें हांव हॉस्पिटल बरें हांगा हें जाल्यार आतां हॉस्पिटलान उरलें हांव हॉस्पिटलान आयला तो म्हाका चडेन हाडलें पपय ओके तूं दुसरी सून न्हय हेंची तिसरी नांव सांग स्मिता गोविंद नायक तर आतां तुंय हांगासर रावना तुंय तेंच्या बराबर भाड्यान रावता तर आतां तुका कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना स्पिकरान सांगलां की आमचें जाता तिके बेगीन तेंच्यांनी करून दिलें हेंच आमचें व्हडलें न्हू पावसा पयलीं आमकां कशें करून पावसा पयलीं तर जाय जाल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें आतां तुमची भुरगीं हेका वयता स्कुलाक वयता तांकां त्रास जाता जेन्ना तुमी भाड्यान रावता तेंकां आमी हांगासून वयतालीं न्हू ती लागीं आसलें लागीं आसलें आतां मेळशी रावता मागीर येता बशी तुमकां म्हणल्यार हेका प्रायवेटान तेंकांच मागीर वयची पडटा न्हू यो वच करून आमकांय कामाक वयचें पडटा न्हू हांव फ्रूट विकता तुमी बाजाराक बेगीन वयचें पडटा न्हू आनी आदार ना आमचोय म्हणून कोण ती बेकार आसता व्हडली डॉक्टर चोडा आनी आमी